हेजेर कांय नजर ना. कोंकणी आतां फुडें आमकां दाखयता खंयच्यान कशें आहा तें. आपय वयल्यान गाडयो येता आनी ड्युरींग द नायट टायम जेन्ना ट्रॅव्हलिंग जातलें तेन्ना खूब लोकांक प्रॉब्लेम जावंक शकता. आनी पावसाचे दीस आहा. हे हात खांब्या कडेन आहा आमी ओल्ड गोवा ब्रिजा सकयल पळया रस्त्यार झाडां रोवची पडलीं लास्ट की लोकांक पळय ही गाडी पळयात कशी गेली. आतां हेजो सेफ्टी मेजर लोकांनी आपलोच केल्लो आहा पूण हेजेर ऑथॉरिटी आजुनूय सायलंट आहा. आनी हिंगा स्टॉल आहा सगळें आसतलें शॉप्स आहा आनी खूब पब्लीक येता हिंगा. आनी ओल्ड गोवा इज अ सेंट्रली लोकेटेड प्लेस. Homes on middle of the road. आनी हेजेर PWDन दुर्लक्ष केल्लें आहा. PWDचे गाडयो हेतून येता वयता. आनी धाकटी वाहनां आहा तांकां हिंगा प्रॉब्लेम जावंक शकता ड्युरींग द टायम आनी चड पावस येयला तेन्ना. आनी हिंगा कांय अशे बॅरिकेड सुद्दां लावंक ना. आनी तशेंच फुडें उदीक सांठलेलें आहा.